मॅडम, पयलीं श्रीलंका जालें, मागीर बांगलादेश जालें आनी आतां नेपाळ. पावला खंय गो पॉलिटिक्स? कितें आसा मगो, हें अशेंच जावपाचें. कित्याक म्हणचें न्हू, लोकांक पाशियस पिड्ड्यार जालें न्हू, हें मागीर अशें जाता. श्रीलंकाक पळयलां तुमी, सगळे ते पार्लमेंटान वचोन, ते एसेंब्लीचे हितून वचोन सगळे पेपर जळयले, सगळे मारले, तोडले. अरे रे रे रे. मागीर येयली बांगलादेशाची प्रायम मिनिस्टर आसा इंडिया भितर धांवन येयली, तिका सळो की पळो केले. आतां पळय जाल्यार नेपाळ, अक्षरशः एक्स मिनिस्टर चीफ मिनिस्टरच्या बायलेक जळयली. प्रायम मिनिस्टराक हें केलें. शी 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 शी. हें केन्ना जाता? अती जातकूच माती जाता. म्हणून हांव खूब फावटी म्हणटा पळय, अती जाता मागीर माती जाता म्हणून. हेंकां कितें आसा मगो, फक्त आज्जेचो बटवो जाय जाय तसो मेळटा, घमंड जाता, मत जाता, जाय जाय त्या जाग्यार शेतान हे लोक भोंवतात आनी हांकां इतलो मत मारता. आनी हो मत मारलो की दुसरो सारको कचरो करतात. लोकांक कचरो समजता, लोकांक पांयापोंची धूळ समजता. आनी मागीर जेन्ना पांयापोंची धूळ जेन्ना तकलेर मारता पळय न्हू, तें अशें जाता. खरें म्हणजे जाल्यार आतां 3 देशान अशें जालें. श्रीलंका जालें, बांगलादेश जालें, दुसरें आतां नेपाळाक जालें. अक्षरशः ताका कशें खोट बीट मारून बिरून कशें तुका दिसता आमच्या गोंयान ही परिस्थिती जावची ना, इंडियान ही परिस्थिती जावची ना. यूथ जर हळूच चाळावले न्हू आनी युथान जर हातीन चिंतले न्हू अशें न्ही अशें करुया. कित्याक सोशल मिडिया पळयला तुमी, खंय पावल्या ती. एक दुसऱ्याचे हें करून जर भायर सरले न्हू, नाक्का शेवट जातले, नाक्का शेवट जातले. हे आतां आज बोन्सर घेवन भोंवता, हेच बोन्सर हांकां कापून खंय घालतले कळचें ना. हे बोन्सरांक घेवन भोंवता आनी कित्याक घेवन भोंवचें ना? कित्याक हांकां कितें आसा न्ही, भिरांत आसा. हेंच्यांनी चोरपणां केल्या, हेंच्यांनी लूटपणां केल्या. आनी हे लूटपणां हे चोरपणांक लागून हेंच्यांनी आमचे दोंगर दवरले ना, हेंच्यांनी आमची भाटां बेसां दवरलीं ना, हेंच्यांनी लोकांचे जॉबाचे म्हणटा ती सत्यानाश करून दवर. सगळ्या बाबतीन कितें दवरलां हेंच्यांनी तूं आतां पळयलां. भुरगे युथांक जॉब ना, थोड्याशाच भुरग्यांक ते ठरावीक कोण पयशे दिता पळय, आज्जेचो बटू दिता, तांकांच जॉब मेळटा. बाकीचे फेडअप जाता, लोक फेडअप जाता. हांकां कितें आसा, सगळ्यांनी ड्रग्स गांजा घेवपाचे आनी मरपाचे, हें हेंचें चल्लां. आनी हेकाच लागून हेंच्यांनी आतां कॉलेजींनी हांगा तें हें सगळें विकपाक आनी इज्जी लोकांक मेळपाक लागले. आनी यूथ सगळे तेच्या फाटल्यान घेत वयता काय कितें अशें दिसूंक लागलें. आनी भुरग्याच्या हितून आवय बापूय खंतीन, भुरगे आपूण जॉब मेळना म्हणून खंतीन ड्रग्साच्या आनी गांजाच्या फाटल्यान, आनी सरकार आहा तो आज्जेच्या बटव्या फाटल्यान. ही परिस्थिती चल्ल्या. हें आज पळय आमी 3 स्टेटीन हें अशें जेन्ना पळयलां दुख्ख दिसता. फुडें कितें तुमी पळयलें आतां. पावस असो असो येता की व्हडलीं व्हडलीं देवळां धांपलीं वयता. उत्तराखंडाक पळया, सगळे धांपले वयता, अख्खेचे अख्खे दोंगर कोसळटा. ही सगळी पापां न्ही तर, ही पापां. अती जाले की माती. मागीर खंय तरी हें भोगूंक जाय न्हू, हें अशें भोगपाचें. कितें आसा न्ही, आतां पयलीं कितें आसलेलें न्ही, खंय तरी पयस वयचें पडटालें, म्हणजे मेल्या उपरांत वयर भोगता हें करता अशें म्हणटाले. पूण आतां तशें ना, हांगाच मेळटा. आनी हळू हळू खंय कितें जायत सांगूंक जायना. आमच्या गोंयांत तितून अपवाद ना. आमी थोडेच 4 बोडां आहा, ती बोवाळ मारतात. बाकीच्यांचो भितुरल्या भितूर राग लोक पळयतात, भितुरल्या भितूर लोकांचो राग शिजता. आनी हो जेन्ना खतखतो हळू करून जेन्ना खतखतो येतलो पळय, तेन्ना मागीर पळोवपाचें कितें जाता आनी कितें जायना म्हणून. वायट दिसता की हें अशें स्टेटीन अशें जावप. आनी मागीर खरें म्हणजे जाल्यार राजकारणान अशा रितीन इतलें सगळें करून, इतलें कमोवन, मार खावन लोकांचो, कोणाक गाय इतली प्रॉपर्टी करून दवरप? कोणाक दवरप गाय? कोण आसा म्हणून दवरप? पिक्चरांनी पळयना दाखयतात कितें तें. पिक्चरांनी हे फॅक्ट दाखयता एक फावटी. मागीर तो कोण तरी हिरो आसता तो येता आनी हांकां सगळ्यांक मारता आनी सगळें बरें म्हणून करता. पूण हेंचो कोण हिरो येना. कित्याक हेंचे सगळे हिरो तसलेच. हांगा कोण कोणाक वाचोवपाक येयना. आमी बॉब मारता म्हणून आमचेरूय खंयसून तरी बडी मारपाक सामकी टप्पून रावता. खंय वयता, खंय येता, कोणा कडेन उलयता, हें असलें करपाचें. पण ती पळय देवाची लाटी बसता, ती अशी मनशाक वचून मागीर बसता. तुका दिसता आमच्या पॉलिटिक्सांक ही लाटी बसपाची ना? सगळ्यांक देर से आये
दुरुस्त आहे. हळूहळू सगळे जातले, हळूहळू सगळे बरे जातले. कित्याक हें अशें जाल्या शिवाय न्हू हें सुदराना. हेंकां खंय तरी मनाक न्हू एक भंय पळय आसा न्हू तो अजिबात उरलो ना. अजिबात म्हणटा तो भंय हेंकां उरलो ना. हेंकां जाय ते भशेन हे लोकांनी आपले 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 म्हणून खंयची जमीन घेवप, खंयचें हें करप, खंयचें तें करप, खंयचें कोळशाक सामकी वाव दिल्या, खंयचे भाटां बेसां सगळीं लोकांची खाल्ली, काबार केले, जंगल पंगल, वाघ न्हू म्हटलो, हो न्हू म्हटलें, कितें चलयला. मागीर ती अशी परिस्थिती. 3 जाले, चवथो कोणाचो नंबर आहा तो पळोवया. देव बरें करूं. तांची परीक्षा पळयतात हे लोक. युथांची परीक्षा पळयली की युथांचे खबर आसा न्हू तुका, गरम जोश म्हणटा ते, आनी तेज्या उपरांत मागीर ते अशे हे नाका जाल्ले अशें घडोवन येता. वायट दिसता की अशें घडपाक जायना, पण घडटा. कित्याक हे हळूहळू पयलीं श्रीलंकाक जालें तेन्ना लोकांनी आवय अशें केलें. जेन्ना बांगलादेशाक जालें तेन्ना लोकांक दिसलें आगे बाय श्रीलंका जालें, बांगला जालें. आतां पळयत जाल्यार नेपाळाक जालें. आतां मागीर पळयत जाल्यार महाराष्ट्रान तरी तेंच्यांनी जावपाचें जाळ पळ सगळें जावपाचें मातशें कंट्रोलान आसलें. पण तरी सुद्दां सांगूंक जायना खंयसून खंय आमच्या इंडियाक सुद्दां उजो लागत हें कोणाच्यान सांगूंक जायना. कित्याक हे हो कलियूग आसा आनी हे राजकारणाचे लोक फक्त आजयेच्या बोटव्या फाटल्यान आसा, प्रॉपर्टी फाटल्यान आसा. हेंकां कांयच दुसऱ्याचे गरिबांचे पडोन वचोंक ना. म्हणून हे असले सगळे घडटा. ना जाल्यार कित्याक घडटले आसलेले.